तुमच्या फॅमिलीचेर आशीर्वाद घालून सुद्दां काळ उरूं वचूया जेजून सांगलां तें करूं आनी जेजू परगटून तांची सांगती उत्तर हाडटा. Thank you.
Thank you.
Slava cieli, buda cieli, povita tmien cienami. Svojga mi sosa rozlolo Bog ortoviju tuma samestan sovjasu. Павлинова с Евангелия, Деня Катира, Митрит Башен, Дева, Тимваста. Кодикурун Деваранка, Изомин Диля, Ани Изомнитля, Амча Удар Посланан, Андусреча и Порепланан, Ами Заити Пикаволут Понтурчи, И Девачи Удар Еусун. Аз Ами, Дякон Санчир, Девацу Аширват Мактала, Амча Софиля Шетан Батанчир, Девачи Курпа Акиматия. Анчи Зумин Деванам Канилер, Ицвами Боро Вапуртурум, Амка Курпа Матия. Дева Чунтор, Ами Айкия. Дурм Дутанчия и Тиаса Венемацо. Соргани Сонсар, Ани Сомдир, Антанче Витораса Титней Роцла, Теаживия Дева Шим Фортуния. Адля Пинкани, Ап апни вар дурун соклея видешан тани нирмиле. Тори астана, борио борио восту дурун, апранку сковай дин астана торамука. Соргар там топа устакта, хада формони пода укбон курта, анчевон дивун тунка кушал курта. Девачин утори. Девачин утори. Яс Девача утрача усварам, Каям чо горсу, амчи магни, бапа мукар, ами гамия. Ам садрабак зонди, амча ваврача поланчир, тучи дояр диска сорвес пара. Муния. Амча ваврача поланчир, тучи дояр диска сорвес пара. Дева тучи курвас ватнаен, твие буентле посонам кандилай. Амсо гам варун, ани буентни ектай келуни пора, амче курича посонан, ани монанча викаса куккаромур, ами макта. Амча варача пораче, чи зая виска сорвес пора. Туша пуда Чесу Христа одеши, триямка нитивон панча порани волни. Ами таче сове екватан, чивитачи сокурнай зорши, ани субам пора, Дишинкур. Амча Павраша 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 Амча Павраша Павраша Туе Динвасмича Булиданан Баварта Сва Гур Самурамбу Куна Курун Гетле. Тортуша Путача Чаунар Санскарун Повитр Курче Катир. Ами Аттам Кью Восту. Туче Повит Советсо Чию Самару Павраша Павраша Амча Павраша Павраша Соглио Бориосту, Туча Самест Бургяни, Ветбал Настана, Нити Полмони, Вантун Гиум, Тунир Митай, Сорб Дубли, Ани Горшивон Бабина, Шантин Ани Самоскаин Чион, Согля Карса, Тучи Мой Мангаун, Анирон Тори, Тука Вакан Памур, Ами Мактаун. Амча Павраша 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 Амча Акараса Монатлиер Сугли Магни Эктайн Бутун, Чесун Шикуэлле Магни Барабор Муния. Амча Бааса Дича, Дича Бобина, Дича Бараса Мая, Дича Бобина, Амча
Сан Садан Сам Ча Сан Атаса, Ичимо Сват Магун Мунья, Наман आशीर्वादाची मागणी करताना आमच्या शता भटांशी आमच्या पुरुषांशी देवाचो उपोट आशीर्वाद मागणी प्रार्थना सर्वेस्परा देवा सर्व वस्तूच्या रचणारा मळबांतलो पावस आणि दू धाडून आणि सुफळ भुयेचो आधार घेऊन फळांचे सुबाम पीक तू आमकां सदांच फाव करताय. या वर्षाचे पिकावळी खातीर आम्ही तुका आर्गां दितां. तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुझ्या भावार्थांचे अत्रेक तूं सुफळ तुवें सुफळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी कापलूस आमी निरंतरी वाखाणू. आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासनीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी बरो उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापाक आणि पुत्राक आणि पवित आत्म्यांक वाखाणूया, कीर्तूया आणि बोलूया आता आणि सासनाच्या सासना. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित आत्मो ह्या आमच्या शेता भाटांचेर आमच्या पुरुसांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. एंजल्स मातशे मुखार आसा तांचे फाटफाटल्यान.
तांकां खेरीत खुशालकायेच्या उमेळ्यांनी बरोवन कुरपे बोरीत आनी आनंद बोरीत येवकार दिता हांव. आमचे फिरगोजेन येवन परबेचें मीस समारंभ उदार मनान आमचें आमंत्रण स्विकारलें देखून बिस्म सायबानो आमी तुमचे खेरीत उपकार मानतांव. आमच्या नव्या बिस्माची थोडीशी वळख घेवया. बिस्म सायब गांवान आतां आमचो पादविगार रेवरेंड फादर जानेरो भोवमानेस्त बिस्माक फुलांचो तुरो आनी शॉल दितलो. आमच्या नव्या बिस्माची थोडीशी वळख घेवया. बिस्म सिमियांव गांवांत गिद्दोलनी चांदोर सोर्गेस विक्टर फेर्नांडीस आनी सोर्गेस आना सांताना कोस्ता हांचो पूत. चौगां भुरग्यां मदलो तिसरो भुरगो. आपलें मुळावें शिकप चांदोर करतूच देव आपोण्याचो तालो आयकून ते सालिगांवचे धाकटे सेमिनारींत भितर सरले. उपरांत रायतूरचे सेमिनारींत फिलॉसॉफी आनी थिओलॉजीचें शिकप पुराय करून तांकां मायेचे दावेर 1993 वर्साक आज बिस्म पात्रियार्क भोवमानेस्त राउल निकलाव गोन्साल्वीस हाणें तांकां चांदोडचे इगोजेन यादनिकी मागणी दिली. यादनीक कसो तरेकवार बासांनी ताणें आपलें गोवलीक सेवा गोंयच्या कांय फिरगोजांनी तशेंच धर्म प्रांताच्या खात्यांनी दिली. रोमा शारांत वचून पॉन्टिफिशियल इन्स्टिट्यूट बिब्लिको हांगासूर लायसेंटियेंत
इन सेक्रेट स्क्रिप्चर्स ही पदवी जोडली. 2021 वर्सा ज्ञानदीपा पॉन्टिफिशियल इंस्टिट्यूट ऑफ थिओलॉजी अँड फिलॉसॉफी पुना हांगासोर ताणी बिब्लिकल थिओलॉजी ह्या क्षेत्रांत डॉक्टरेट पदवी जोडली. सुमार 14 वर्सां ताणें रायतूरचे सेमिनारींत प्रोफेसर ऑफ सेक्रेट स्क्रिप्चर्स ही जबाबदारी मेनोतीन पाळली. उपरांत 6 वर्सां डायरेक्टर ऑफ पास्टरल इंस्टिट्यूट ही जबाबदारी आपल्या भुंसार घेवन दियाकनाक आनी नवे यादनिकान चेजू बरे घोवळे जावंक मार्गदर्शन दिलें. 31 वर्साचे यादनिकी यात्रेन ताणें आमचे माद्रोपांतान जायतो बरो वावर केलो आनी मोटवाच्यो जबाबदारी सहभागेलीपणान आनी परिस्थितीक मनान सांबाळ्यो. तांच्या विश्वासीपणा केल्ल्या वावराचेर आनी मुनियारी सेवेचे ओळखून घेवन पाप सायब फ्रांसीस हाणें तांकां अब्रिलाचे सोवेर 2024 वर्सा गोंय दामा माद दोन प्रांतांचो आदारी बिस म्हूण नुमरायलो. ही आपणाक दिल्ली जबाबदारी एक पदवी व जुट्टी न्हय, बगर ती आमच्या सोमिया जेजूची आनी ताच्या पवित्र सोबेची एक कालती सेवा म्हूण ताणें कालतिकायेन मानून घेतली. जुनाच्या 17वेर 2024 वर्सा तांकां बिस्माचे मागणेची सुमोन्नी जाली. आयज आमचो आख्खो रायचो गांव खुबूच संतोसता आनी नव्या आदारी बिस्माची सोबीत आनी मोलादीक देण्या खातीर देवाची तुस्त गायता. नेवी सायबिणीचे विनोवणे देवान तांकां उपोट बेसांवांनी भरचे म्हूण आमी सगळीं मागतांव आनी बरे गोवळे कशे आमच्या गोंय दामाच्या दोन प्रांतांक तांचे गोवळीक मुनियारपण फोलाबोरीत जावंक आमच्या मागण्याचो तेंको तांकां आमी बासायतांव. अ हार्टी अँड ब्लेस्ड वेलकम टू यू युअर लॉर्डशीप मोस्ट रेवरंड सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमच्या सुमियाची सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे असू. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज खुशालकायेन भरून नेवीस सायबिणीची परब समारंभ आम्ही सगळीं ह्या पवित्र देव मंदिरांत जमल्या. आयचे हे परबेचो विशय आख्या संवसाराक वचात, सगळे रोशनीक शुभवर्तमान पुरगटात. नेवीस सायबिणीचे मोजतीन जेजूचो हो संदेश वेव्हारांत घालुया. क्रिस्ती बावार्थी कशी आमकां दोर एकल्याक फावो जाल्लो बावार्थ जिवंक आमी आमच्या उतरांतल्यान आनी जिविताच्या देखींतल्यान सगळ्यांक परगटूंक कायदो आसा. हें आमी हाप कशेन आनी सगळे उमेदीन करतांव तेन्ना एक वेगळेच तरेची खुशालकाय आमी अणभवतांव आनी सोर्गीचें राज बांदून हाडटांव. आज नेवी सायबिणीची परब आमी समारंभतना तिका आमचो नमुनो करुया. ती देवाची आनी आख्या मनशाकुलाची आवय आनी केरीत भाशेन आमची रायकारांची ती आस्कारीन. तिणें देवाचें उतर मानून घेतलें, तें आपल्या जिवितांत जियेली आनी दुसऱ्यांक शुवर्तमानाची गवाय ती जाली. तिच्या देण्या खातीर देवाक आमी दिनवासुया. आनी तेच मोजतीन जेजूचो हो संदेश पूर्णपणी जिवन देवाचें राज आमचे मोदें बांदून हाडूंक बापाची कृपा आमकां हे मिसा भेटेंत मागुया. भाव भयणीनो, आज व्हडा दोबाजान आमची आस्कारीन नेवीस सायबिणीची परब आमी मनयतना आनी तिचो आशिर्वाद आमचे फिरगोजेचेर, आमच्या चणेकल्याच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावरा धोंद्याचेर आमी मागताना हीं सुरवातीचीं उतरां आनी कल्पना आमच्या मनांत धरून जाय ते पावट आमी जेसूची आज्ञा बरी खबर सगळे रचनेक परगटची आज्ञा पाळूंक घडये विसरल्यां. देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागुया. आनी सोगले कालतिकायेन म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे वाचत बाय येवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं. Yeah.
एकोडी बरोगीच रावून आमची सण एकल्याची करस सायबीण मांचे विनवणेन बापा मुखार दवरुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी. आनी नेवी सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय. आनी सासनांचो संतोस भोगूंक पापय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित आत्म्याचे एकपणांचे येता आनी रास चलयता सासनांच्या सासना. प्रकाशनीच्या पुस्तकावेले वाचप. स्वर्गार देवाचे मंदीर उक्ते झाले आनी तातूंत करोराची पेट दिश्टी पडली. आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी कुणा दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तोळा चोंद्रीम आनी तिचे तोकलेर 12 नखेत्रांचो मुकूट. ती बालोन जावची आसली आनी तिच्या पोरसूद वेणीक लागून ती बोबो हुयेली मारताली. आनी एक कुणा स्वर्गार दिश्टी पडली, एक वरीश तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगाचो आर. ताचे दोर एके तोकलेर एक मुकूट आसलो. ताणें आपले शेंबडेन मळबावेल्या नखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोसलावन संवसारांत उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेटकाटेन सगळ्या पोरजांचेर रात चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक नीत देवा सोरशीं आनी ताचे सोदरे सोरशीं उबारून व्हेलो. आनी बायल अरण्यांत पळून गेली. तुंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दोकोळ जाली. देवाचें उतर हें.
देवाचे उतर आमचे कानार सादला, ताका आमचो जवाब हे पुरी गावन जातलो. सर्वेस परा सोवे मुरगोटा काळीज मोजे, सर्वेस परा सोवे मुरगोटा काळीज मोजे, सर्वेस परा सोवे मुरगोटा काळीज मोजे, मोजा देवा सोवे बोल माका मेळ्ळे, मोजा दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें मोजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. बोलिश्ताचे दोनू मोडले पुनस्कताचे बोल वाडले, पोटभर जेवताली ती दिसवडो जोडपाक वेता, पूण जायत पूण भुकेन मरताली ती आनीक वावराक वचनात, वांच ती बायल सात पावटी आवय जाता, पूण जाय त्या भुरग्याच्या आवयक आता बुजवण ना. सर्वेस परा सोवे मुरगोटा काळीज मोजे, सर्वेस पर मरण दाटा आनी जिवीत दिता, खणान देव वयता आनी तुंय सोरली भायर काडटा, सर्वेस पर दुर्बल काय धाडटा आनी ग्रेस काय दिता, तोच दोर निर्शेवटिता आनी वयर उबारता. सर्वेस परा सोवे मुरगोटा काळीज मोजे. बागियोंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. बावा भयणीनो, खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्याचें पुनर्जिवंतपणूय आयलें. आनी जशीं आदावा सोवें सोगलीं मरतात, तशींच क्रिस्ता सोवें सोगलीं पुनर्जिवंत जातलीं, पूण सोगलीं क्रोमा पोरमोणें आपल्या जाग्यार, पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सोगली, उपरांत सोगल्या पोरदानाचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाचे आदीन करतलो, आनी तेदना सोगटांची सोगपाडणी, कित्याक आपल्या सोगल्या दुस्मानाक पांया तोळा मोस्ती पोर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार
मोर्न. देवाचे उतर हे उभी राहूया. सोर विस्पोर तुमचे सोवे आसो. मार्को पर्वणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ तोमान शेकी 11 जण जेवत असताना ताका येशू दिश्टी पडलो आणि आपण जिवंत झाला म्हणून तो दोळ्यांनी देखले ते पळवून पुर्यान ताणी सत मानून घेतले ना देखून तांचो अविश्वास आणि खालसाची धारुणाय येसून तांच्या तोंडार मारली आणि येसून ताका सांगले आख्या संवसाराक वचात आणि सगळे रोशनेक बरी खबर परगोठात. जो सत मानीत आणि पवित्र स्नान बावतीज्म घेत तो सोडवण जोडटलो पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचे फोर्मण घेतलो. सत मानीत तांचे फाटल्यान एकुरवो आसतल्यो म्हज्या नांवान देंवचार काडटले आठव्यो भासो उलयतले सोरोप दोत्तले आनी जीव काडपाचे कितेंय बी ते पियेतीत बी तांका ते वायट जावचे ना. पिडेवतांचेर आत दवरून तांकां बरे कोत्तले. येशू ख्रिस्ताचे शुभतोमान ये भो मोगाच्या भाव भयणीनो हे गोवळीक वरस आमचे गोंय दामांचे पवित्र सभेक खेरुयतूच कित्याक ह्या वर्सा आमी तीन समारंभाचेर आमचे लक्ष घालतां. पयले सुवातेर चालू आशिल्ली परिशोधीक यात्रा आमी अधिक धीरान फुडें व्हरतां.
नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत बायोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचे दोबाशीक दाखोवणीक आमी तयार जातात. आनी त्याच बरोबर आमच्या पाप साहेबान उत्सव 2025 जाहीर केल्ल्यान हो उत्सव समारंभकूय आमी भोव लागशिल्ल्यान आमची पावलां मारतात. आनी ह्या वर्सा 2-3 विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसात. ह्या गोंडीक वर्साचो विशय वचात शिव वर्तमान परगटात. बायोन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकांचे दाखोवणीचो विशय आमी बरे खबरेची परगटणारा. आनी उत्सव 25 हाका आमच्या पाप साहेबान असो विशय दिला, बोरवाशाची यात्रेकारां, पिलग्रिम्स ऑफ होप. आनी हे तिनूय समारंभ, हे तिनूय विशय मनांत धरून आज आमचे परबेक आमी हो पवीत पुस्तकांतल्यान ओडता बरीत विशय विचून काडला. सगळ्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शिव वर्तमान व बरी खबर परगट करात. भाव भयणीनो, एका गांवांतकूय एक मनीस आसलो आनी ताका बरे खबरेची परगटणी करूंक, जेसूची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक, शिव वर्तमानांतल्यान मेळटलो संदेश तरेकवार मनशांक पावोवंक जाय ती खोशी आसली, जाय ते आवडे आसले. पूण ह्या मनशाकूय 2 अडचणी आसल्यो. पयले सुवातेर ताका सुडसुडायेन उलोवंक जायनासलें, ताका गाग येताली. आनी दुसरें म्हळ्यार ताका फावो तें शिंकप नासलें. पूण ताणें आंग सोडलें ना. एका दिसा ताच्या मनान अशी एक बरी येवजण रचून आयली. ताणें अशें चिंतलें, म्हजे लागीं सुडसुडायेन उलोवंक जायना, म्हाका फावो तें शिंकपूय ना, पूण हांव जेजूची बरी खबर परगटूंक एक ओस्त करतलो. ताणें चिंतलें, दर म्हयन्याच्या शेवटाक आपल्या पगारांतलो थोडो बोदुडू कुशीन काडून दवरूंक. ह्या दुडवांनी पवीत पुस्तकाचेर जेजूचेर बरयलल्यो ल्हान ल्हान पुस्तिका विंकत्यो घेवंक, आनी ह्यो पुस्तिका व्हरून जंय लोक एकठांय जाता त्या जाग्यांचेर दवरूंक, जावं इगोर्जे भायल्यान, जावं रेल्वे स्टेशनाचेर, जावं बस स्टँडाचेर. आनी हे भाशेन खंय तो जाय तो काळ उर्बेन वो आपलो वावर बरी खबर हे पुस्तिकेंतल्यान परगटपाचो करूंक लागलो. एका दिसा तो एका रात जागरणांक नायट विजिलाक गेल्लो आनी थंयसर खंय एका तरणाट्यान अशी गवायकी दिली, हांव जिवितान निर्शेल्लो, हांव जिवितान सांडलो, म्हज्या जिवितान हांव वायट व्यासनांचो गुलाम जाल्लो, वायट वीस म्हज्या जिवितान वाडत आसले आनी ह्या पासत म्हाका कोण लागीं घेनासलो, म्हज्या गोच्छ्यांनी भुरग्यान म्हाका सोडून दिल्लो. आनी म्हज्या मनान एक ताळणी आयली. तो म्हणटा, म्हाका दिसलें ह्या संवसारांत हांवें कित्याक जियोवचें, परतेन जाल्यार म्हजो जीव हांवें सोंपोवचो. आनी ताळणेक बोली पडून हो तरणाटो म्हणटा, हांव धांवते गाडये पोंदा उडी मारून म्हजो जीव सोंपोवंक सोदी, आनी हेकाच लागून हांव रेल्वे ट्रॅकाचे सायडीच्यान चलत वेतालो. पूण त्या दिसा गाडी येवपाक
बरोच उशीर जालो आनी जायतो वेळ आसा हें मनांत कळोवन हांव रेल्वे स्टेशनाचेर भितर सरलो. थंय बसलो आनी बसलो तेन्ना म्हजी नदर थंयसर आशिल्ल्या ल्हान ल्हान पुस्तिकेचेर गेली. आमी वेळ पासार करूंक एक पुस्तिका हातांत घेतली आनी वाचतां वाचतां पवित पुस्तकांतलो हो संदेश म्हाका मेळ्ळो. एक आवय दुदाच्या बाळाक विसरत जाल्यार पुर्यान हांव तुका विसरचो ना. तूं म्हाका अपुर्वायेचो हांव तुका नांवान वळखतां. तुका हांवें म्हज्या तोळटार खांतोयला. आनी हो तरणाटो म्हणटा हीं उतरां वाचतां वाचतां म्हजे भितर एक नवो बरवासो रुचून आयलो आनी हांवें जीव दिवपाचें पावल पाटी घेतलें आनी हांव होच बरो अनुभव दुसऱ्यांक दिवन दुसऱ्यांच्या जिवितांत नवो बरवासो हाडूंक पावलो. मोगाच्या भाव भयणीनो त्या मनशान ह्या ल्हान ल्हान पुस्तिका वरवीं बरी खबर परगटली. ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत हो नवो बरवासो रचून हाडलो आनी ह्या तरणाट्या वरवीं जायत्यांक बरवाशाचो बरे खबरेचो शिव वर्तमानांचो संदेश पसरत गेलो. आयचो विशय आमकांय सगले रचनेक शिव वर्तमान परगटूंक आपयता. रचना खूंय आसा काय? पयले सुवातेर देवाची रचना आमच्या कुटुंबांत आसा. आमी जायते पावट म्हणटांव चॅरिटी बिगिन्स एट होम. बरें परगटपाचें काम शिव वर्तमान परगटपाचें काम आमच्या कुटुंबांत सुरू जावंक जाय. आनी आमचो पाप सायब आमकां जायते पावट सादी सुदी शिकोवन दिवन कुटुंबांत संबंद सांबाळूंक कुटुंबांत बरी खबर पसरावंक आमी कित्याचो वापर करचो तें आमकां सांगता. तो म्हणटा कुटुंबाच्या वांगड्या सवें आमी कितेंय अनुभवता तेन्ना आमी थँक्यू म्हणचें. कुटुंबाच्या वांगड्याक आमी असोक्तायेक लागून दुखयता तेन्ना आमी सॉरी म्हणचें. कुटुंबाच्या वांगड्या कडच्यान आमकां कसलोय उपकार जाय तेन्ना विनंती करून आमी प्लीज म्हणचें. हीं उतरां जातात आमकां एक सादो उपाय बरे खबरेची परगटणी आमच्या कुटुंबांत करूंक. दुसरे सुवातेर रचना म्हणटा ती हो आमचो समाज आनी ह्या समाजांतूय आमी बरे खबरेची परगटणी करूंक आमकां जण एकल्याक एकास आपोवणे. हांवें सुरवेक उत्सव 2025 हाचो उगडास केला आनी आमच्या पाप सायबान मायाचे नवेर 2024 वर्सा आमकां हो उत्सव समारंभूंक मार्गदर्शन दितली एक बरीशी चीट दिल्या. आनी हे चिटीक रोमकारांक बरयल्ल्या ह्या पत्रांतलीं उतरां आमकां दिल्यांत. होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. बरवासो आमकां फटयना आनी कोण भाशेन बरवासो दिवन आमी बरे खबरेची परगटणारां जावं येता ते आमचो पाप सायब बेस बरें हे चिटींत जायतीं उदाहरणां दिवन जायत्या मनशांचो उल्लेख करून आमकां उगडापें करता. तो म्हणटा आमी बरवाशाची कुणा जावची खंय द्यांक. आमी बरवाशाची कुणा जावची जाणट्यांक उत्तर पिरायेर पावलोल्यांक घोडे घरांत एक सुरी आशिल्ल्यांक. आमी बरवाशाची कुणा जावची पिडेस्तांक. आमी बरवाशाची कुणा जावची घरांतावन पयस आशिल्ल्यांक जांकां आमी मायग्रंट्स म्हणटांव.
आमी बोरवांशाची कुणासावची आमच्या तरणाट्यांक आनी अदी करून जी आमची तरणाटी वायट विसांक सांपडल्यांत तांची गुलाम जाल्यांत तांकां आमी बोरवांशाची कुणासावची समाजाचे देगीक आशिल्ल्यांक समाजान भायर आयलोल्यांक आनी हे भाशेन तो म्हणटा हो बोरवांसो दिवन आमी जेसू भाशेन बरी खबर ह्या वेगवेगळ्या मोडांचेर ह्या आमच्या समाजांत आमचे सरभोंवती परगोडटले आनी तिसरे सुवातेर बरी खबर आमी परगोटूंक आमकां रोचना म्हणटा ती म्हळ्यार ही श्रिस्ती आज आमच्या गांवांत कांय बरो व्हडा धोबाशान हो कोणस कातोरपाचो आमी उत्सव समारंभतात आनी हो उत्सव आमकां कांय बरी शिकवण दिता आनी आमचो पाप साहेब ह्या जिन्सान श्रिस्ती विशीं आमकां अशें म्हणटा गॉड हॅज मेड आज स्टीवर्ड्स ऑफ क्रिएशन ही डज नॉट वॉन्ट आज टू फॉल प्रे टू इट देवान आमकां ह्या श्रिस्तीची राखणदार कशी नेमल्यान जरूय आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत वाचता देवान मनशाक अधिकार दिलो म्हूण अधिकार म्हणटा तो जुलुमशाय चलोवंक न्हय आपणाक जाय तशी श्रिस्ती वापरूंक वो भोश्टावंक न्हय आपलो फायदो पळोवन श्रिस्तीचेर नुकसाण हाडूंक न्हय आनी आमी जाणा ह्या दिसांनी हे श्रिस्तीचेर कसले हालावाल जाल्यात ते मनशाच्या आपस्वार्थाक लागून आज आमी ही आमची श्रिस्ती देवान दिल्ली जमीन आमकां जाय तशी वापरल्या घडये आमच्या मनांक खुशेक लागून ती आमी पाड सोडल्या आनी हे तरेन आमकां हें व्हडलें दान दितल्या देवाक आमी अपमान केला भाव भयणीनो रोचनेक बरी खबर परगटप म्हणटना श्रिस्ती सवें हे बरे खबरेची आमी परगटणी करूंक गरज आनी आमी कोत्तेल्या सुंदर श्रिस्ती भोश्टायता ताचो आमी नाश करूंक ते आमी पयस दवरूंक तेन्ना आमी बरे खबरेची परगटणार हे आमचे श्रिस्तीक जातले हांव आज आमी नेवीस सायबिणीक मान दिता आनी आमची सायबीण मांय ही बरी खबरेची परगटणी करूंक आमकां खऱ्यांनीच गोवाय नमुणो ती बरे खबरेची परगटणार आपल्या कुटुंबान जाली ती बरे खबरेची परगटणार गोरसांक सांपडलोल्यांक ह्या समाजान जाली आपले मावशे भयणींक जाली काना गांवांत लग्ना वस्त्र्यांत ह्या अकल न्हवऱ्याच्या जिवितांत लॉस पयसावन ती बरी खबर हाडटलें आतयार जाली आनी तिणें श्रिस्तीचोय बरो वापर करून श्रिस्तींतलें दान पारव्यांची जोडी आपले शुदी खातीर देव मंदिरांत भेटयली आमच्यान म्हणू येता आयचो विशय ती बेस बरी जियेली आज तिची विनवणी आमकां जण एकल्याक मागून आमच्या कुटुंबांत आमचे सोरभोंवती आनी श्रिस्ती सवें आमी बरे खबरेची बोरवासो हाडटली परगटणारां जावंक देवाचो आदार देवाची कृपा आमकां मागुया उबी रावया सायबीण मांय देवाचेर बावार दवरून जियेली तिची देख घेवन आमचो बावार त्या वेळार उच्चारणे वरवीं आमी अदीक ती रावया सत मानता देवा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसनारा आमचे दुख्रिस्ता तशें एकल्याच पिता आमच्या सुम्या तो पवीत आत्म्या वरवीं गरवीं समवलो
अंकवार मरीतान सोलमलो पोस प्लादा काल कणिको संसले तका कुर्सार सोलो तमेलो अंतकानी की पिलो तमेल्ले आमदे देवलो तिसरे रिसा मेल्ले अंतलोची उन्सलो स्वर्गार सोलो सोर पदवीदार देव बचाव स्वयाक बसला तू इथान शिवेन मेल्ल्यांची मनसवी करून कतलो स्वत मानता पवित आत्म्या कथोलिक पवित सभी आमच्यो गोरसो आमची मागणी वेळार भावार्थान बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचें उतर नेटान पोरगोटून आपले पोरचेक तें शिकोवंक भार घेवन वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी राजकारणांत आपली जबाबदारी पाळटना आपलेपण पयसावून पोरजेचें बरेपण चिंतून तांच्या बोऱ्याक पडटल्यो सवलत्यो आनी येवजण्यो मांडून हाडूंक बापा लागीं मागुया. नेवीस सायबिणीचे मोजोतीन आमच्या गांवच्या दर एका कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक पिडेस्तांक भलायकी प्रश्नाक सापडलोल्यांक समाधान आनी सगळ्या मेलोल्यांक सोर्गीचें सूख मेळूंक बापा लागीं मागुया. क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर जावं आमच्या कुटुंबांत समुदायांत फिरगोजेंत वो वावराचे सुवातेर आमच्या जिविताचे देखी वरवीं शुभ वर्तमानाचे जिवे गोवाय आमी जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. एक गोडी बरोगीच रावून आनी कसली गरज आमच्या काळ सामनांत आसा बापा मुखार दवरुया. बोधयाळ बापा, व्हडल्यान उच्चारून आनी काळसाच्या ओगेपणांतल्यान तुजे मुखार दवरलोली ही आमची मागणी आयकून घे. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं उंडो आनी सोरो प्रितुमेन उत्पन्न केल्ले गोंव डोलून आनी दाको पिळून हो उंडो आनी सोरो तयार जाता. थोड्याच वेळान हो जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो आनी मनशाक आत्मीक जिविता खातीर गोठाय दितलो. जेजूचें शुभवर्तमान जिवंक आनी तें पोरगोटूंक हेंच जेजूचें मास रगत आमकां दिसपोटी आदार जाता. तर हो उंडो आनी सोरो बाबाक भेटयतना आमचे जण एकल्याचे कुटूंब, आमचे आवंडे, आमचो वावर आनी शुभवर्तमान जिवचे आनी पोरगोटचे ओत्रेक याज्ञिकाच्या आतांतल्यान बापाक भेटोया. केलोले पिकोष्टी बावरा
भाव भयणीनो हे मोशयान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. सोर्गीच्या बापा नेवी सायबिणीक आयच्या दिसा किरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय चल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी नेवी सायबिणीचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस सोदीक आमी बरो आनी शिव वर्तमानाची खरी परगटणारां आमी जाव म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ साऊबारुया. सर्वे स्वराक आमच्या देवाक तीन वासूया. सर्वे स्वरा पवित्र बापा सर पदवीदार आणि सासनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नेवी सायबिणीक आमी आस नमान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकांटांव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगट्टांव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेसू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तर महिमा वाकांटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मिळवून आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया येसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन को स्मरण सुसुंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात,
ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्यानी सासनी कोरोनाचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. मावळताचो गोट पोर गोटुया बापा. जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी चळवणीची काळज तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळान रगत शिवतले आमां समेस्तां पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा की प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापाक, सिमाव फेर्नांडीस आमच्या आदारी गोवड्याक आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान हांव वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या भाव भयणाची, आमच्या गोच्या मेलेल्यांची आनी ओंद येपोर बेकनाथ सोर्गीच्या राज्यांत गेल्यात तांची आनी आमच्या सगळ्या घोच्या मेलेल्यांची काकलूत कर. ताकान तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोल जलीत मुखार मळ पळोवंक फाव कर. आमा आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे मायज सांगाती भाग्यवंत दोन दुतांक आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाय सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सोरवी त्याचे सो सांगाता त्याचे सोताय पवित आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी सगळे रोचणीक बरे खोबरेची परगटणारां जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागून जेसून शिकयल्ले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा तुजी कशी आमचो दिसपट्टो गिरा साय सामकान आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकाम सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संवसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ता चेण्यांक आमी बरो वाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
सोमिया शेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतायन राजवत चलयताय सासनांच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. आमच्या कुटुंबांत आमचे सरभोंवतीं आनी श्रिस्ती संबंदी बरे कवरेचीं परगटणारां सावंक आमकां घोटाय बोल दितलो जेजुओ ताच्या जेवणान वांटो घेतात ती आमी सुभागी. Yeah.
देवाक दिनमासून गीत गाऊया इत्री बापा तुका अर्कां दिता इत्री प्रार्थुया कोनवाड्या बाबा नेवीस सायबिणीक आमी आस्मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश परीत जाल्यां आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आमचे आस्कारणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आनी शिव वर्तमानाची परगटणी सगले रचनेक पावंक आमकां कृपा दी हे आमी मागतांव तुज्या पुता येशूचे नांवी आमेन बसूं भोव मनीस्त बिस्म साइबानो बिशप सायमन फेर्नांडीस याज्ञीक भावंदो मोगाळ भाव भयणींदो पयले सुवातेर आमी दिन वाजतांव त्रियेक देवाक आमकां आंकवार मारियेची आंकवार मारिये नेवीस सायबीण आमची आस्कारीन करून दिली देखून आमी दिन वाजतांव दोर एकल्या फिरगोज घरा खातीर दिनवासतना आयज हे पोरबे सोमियार हाजेर आसलेले सगले याज्ञीक
तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. खास भाशेन दीन वाचता आयज आमचे मदें भिस्म सिमांव प्युरिकासांव फेर्नांडीस वो आमचो नवो जाल्लो भिस्म आमचे बरोबर आसा. ही समरुमणी ताणेन केल्या आमचे बरोबर. आमी आपूंक गेले तेन्ना ताचे लागीं जायनासलें आनी आतांय तो म्हाका सांगतालो आनी हांवूय जाणा ताका सेमिनारीन तो क्लास घेता. पूण तरी आसतना आमी आपयलो तेन्ना ताणेन आमकां सगळ्यांक रायकारांक मान दिवन आमचें उतर मानून घेतलें आनी तो आयज आमचे बरोबर हाजीर आसा हे समरुमणेन. हे खातीर भिस्म सायबान आमी सगळ्या आमच्या याज्ञीक आसात तांच्या नांवान, घरांत याज्ञीक आसले आसात तांच्या नांवान आनी फिरगोजकारांच्या नांवान तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही संदी घेता आनी दीन वाचूंक सोदता. ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी आमकां नोवेना देवाचें उतर परगट करूंक आमकां आयिल्ले फादर एंथनी, फादर लियो, फादर पीटर एस एफ एक्स पिलार संस्थेचो, फादर कॅनिथ तॅलीस, फादर मार्सेलीन रॉड्रिगीस, फादर जॉलसन, फादर मॉविन, फादर विन्सेंट लेताव, फादर क्रिन्स्टन, फादर फेलिक्स जेजूज संस्थेचो, फादर क्रिस्टो मानोराचो कोपेलांव, फादर स्नायडर रायतुरचे सिमिनारींतलो. हे सगळे याज्ञिकांक आमी दीन वाचतांव ताणीन नोवेनाचे दिसांनी बोकरून सकाळीं आनी तेच भाशेन व्हडलें नोवेन प्रवासण करून सांजे आमकां देवाचें उतर मोडून दिलें. ह्या खातीर तशेंच दीन वाचता केरीत भाशेन म्हज्या सांगाताक वावर करतले म्हजे याज्ञीक भाव पातकूर रॉनीक आनीक फादर लुर्दीन हांकां. तांणी तरेतरेन आपलो आदार दिवन हो समारंभ अर्थाबरीत जावंसो केलो. आमचे फिरगूज गौडीक सोबीक ह्या वावरांत आपलो तेंको दितात. तशेंच ह्या नोवेन नोवेना आनीक परब हे परबे सोमयार आपलो सगळो आदार संवकार दिल्ल्या पासत आमी खास भाशेन मॉडरेटर रेमंड आनी आमचे बरोबर एक्सको कमिटी तांकां आमी दिन वाचता. आनी तांचे बरोबर जो वावर केला आमच्या समुदायाच्या फुडाऱ्यांनी पी पी सीचे वांगडी आसात तांणी आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर्स कालेनियम भवन सिस्टर्स सेंट ट्रिझा कॉन्वेंटांतल्यो सिस्टर्स आमी तुमचे आभारी देव बरें करूं. एस व्ही डी फादर्स आमकां सोडिनात आनी आमकां नांव केन्नाच म्हणूंक ना. फादर इनोसेंट आनी तांचो पंगड आनी फादर फेलिक्स आनी तांचो पंगड आरोपी फादर आरोपी जेजुईत फादर्स आनी आमकां सोडूंक नात. खंयचेय टायमार उलो मारीत जाल्यार ते आमचे बरोबर आदाराक आसात तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरोबर आमकां लागीं आमकां रायतुरचे सिमिनारींतले प्रोफेसर रेयतोर आनी प्रोफेसर आनी सिमिनारीस तांचो आमकां खूब तेंको मेळ्ळा. आमकां सगळ्यांक आमी दीन वाचता देव बरें करूं म्हणटा. आयचो समारंभ अर्थाबरी जावंक वाचपां करूंक तयार केल्ले तांकां आमी दीन वाचता. आनी आयज आमचो पंगड गायन मंडोल आयचे दिसाक आख्खो सकाळीं तीं पयले मिसाकतान हाजीर आसात आनी आनीकूय मीस उरलेली आसा तांकां डॅबी हांचे सांगाता की भयणी सांगाताक तांणी सगळ्यांनी एकदम बरे भाशेन गायन करून आमकां हो समारंभ आमचो ग्रेस्त केला. हे खातीर डॅबी आनी सगळे कॉयरांचे वांगडी आसात आनी ती साउंड टॅक्निशियन आसात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी आमकां जॉर्ज नोवेनाचे साल्वीक आदार करतालो, सकाळी आदार करतालो. आमी जॉर्जाक कास भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. ताचे बरोबर आमकां साल्व वाजूंक आनी थोडे दीस मिसांत वांटो घेवंक आमचो एल्रीक आंतांव कुडतरीचो आमचो भाव आमच्या भुरग्यांक ही साल्व शिकोवंक आसलो ताकाय आमी दीन वाजता. दीन वाजता आयचे दिसाक संपर्क साधना मास मिडिया कम्युनिकेशन हे सगळे रिपोर्टर्स जे आसात मास मिडियाचे हेराल्दाचे आनी सगळे नांव काडिना सगळे रिपोर्टर जे आसात तांकां आमी दीन वाचता. दीन वाचता पुलीस आनी तांचे वांगडी पुलीस पर्सनल इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बँड आनी खास भाशेन बँडाक हांव दीन वाचतलो. आमचीं भुरगीं तीं एक बँड आसलें भाईलें आलवारात वाचता तें आनी दुसरें आमकां आमचे भुरग्यांनी बोकरून माडये दिसाक आयज
कालच्या दिसाक आल्वारात वाजोवंक तीं आसलीं सोख्खांनी उठोन तन. म्हाका दिसता तांणी जायतो वावर केला, जायती प्रॅक्टीस केल्या. आनी तुमी वाजलां तें तरेन पडयत जाल्यार उमेदीन वाजलां आनी तांणी पावस पावस तो पडटा आनी तें पडूंक ना. ती भिजत पर्यंत आपूण नेट घेवन हो वाजोवप तांणी चालू दवरली. आमी सगळ्यांक हें नोंद करून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी दिन वाजता आमचे डेकोरेशन केल्ल्या जायते आमच्या भाव भयणांनी संस्था आसात तातूंतले भाव भयणांनी खास भाशेन लिजन ऑफ मेरी आमचे फोजने लावूंक आनी दुसरे फोगोटी भाव लावूंक सुदीन फेर्नांडीस ह्या भावाक दिन वाजता टी व्ही घालूंक लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आनी ते टी व्ही मोडल्या तेन्ना ते रिप्लेस करूंक आमकां आदार केला अग्नेलो एफ एम इलेक्ट्रॉनिक्स डेनियल हे दोगांयनी. तांचे बरोबर आमची दुसरी हांगासर टी व्हीक ह्यो वस्तू घालूंक ती प्रोग्राम करूंक आमची तोरणाटी आसली तांकां आमी दिन वाजता. साउंड घातलेलो आसा आमकां जेराल्ड फेर्नांडीस तांणी खूंय खूंय पर्यंत कितें आडकोड जालें जाल्यार रोखडोच येवन ताणें आपली हाजिरी लावन ताणें आमकां हें बरेंपण दिलां. जेराल्ड आनी तुजे बरोबर आसले सांगात्याक आमी देव बरें करून म्हणटा. आमकां सोबीत तरेन वर्सावडीक आमकां पेंडॉल घालता एंथनी ओलिवेरा आमी ताका दिन वाजता. लायट आनी दुसरें डेकोरेशन घालूंक आमकां जेराल्ड इन्फन जोलन विल्ड्रीन आनी आदार केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दिन वाजता आमच्या ऑफिसांत वावर करतल्या प्रिसिला आनी स्लॉफी हांचे खातीर तांणी राती काल आखो दीसभर वावर करून हे फाटल्यान डेकोरेशन आल्ताराक केल्लें आसा तांणी केल्लें आसा. विसरूंक जायना आमच्यांनी सगळ्या दिसांनी 24/7 बरो ना जाल्यार मोत्ता पर्यंत जाल्यार आमचो कामील हाजीर आसा हे सेवादर्बीचे रितीन सगळ्यो वस्तू आमकां हाजीर करूंक. त्याच बरोबर आमी दिन वाजता थँक्यू म्हणटा पीटर आमच्या बाबाक पेदो कुजनान वावरतल्या दुमियान आनी गार्डनान वावर करतल्या कॅथरिनांक जे दुसरे भुरगे वावर करून गेल्यात एंजेलो आनी दुसरे तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आख्खे वरसभर भार घेवन इगोर्जेक आदार केला आनी ह्या 9 दिसांनी दुसरे सगळे खूब वावुरल्यात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. दिन वाजता कास भाशेन आमी दिन वाजता फाब्रिकेचे कमिटीक विलियम तो हांगा दिश्टी पडना जायते पावटी पूण तुंय सगळ्याक बांदी साफ करूंक आनी कितें करूंक सगळ्याक हारपीट जायत आसता हे बाबाक आमी दिन वाजता. विलियम स्टीव हे सगळे थंय हांगा थोडी पावटी घडये दिश्टी पडना पूण तेणें भारी वावर केल्लो आसा. कितें हाडूंक जाय कितें उणें जालां म्हजेर भार घालूंक ना आपणें काम उबारलां. नेवीस खूंय कोणसां जाय कोणाक कोणसां दिवंक जाय मागीर मिसा उपरांत मागीर पुरसांव कशें येता हे वस्तू ताणें आपल्या खांदार घेतला. आनी तांचे बरोबर आमचे बरोबर शेरल पोत्तून विलियम एस्तेवांव नेवीस आनी शेरल आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे दिनवास सगळे संस्थांक इगोर्जेन आसा तितले संस्था सगळ्यो वावुरल्यात हो संभरूंक बरी भाशेन करूंक आनी तातूंत आमकां लिटर्जी जी तयार केल्या आख्खे 9 लिटर्जिकल एनिमेटर आसतात ताणें हे लिटर्जी बरयल्यात आनीक वांटल्यात आनी तांकां तांचो बरेंपण आमकां ह्या 9 दिसांनी आमी पळयलां. 9 दिसांनी फेस्ता दिसाक आयज जाल्ले त्या भुरग्यांक म्हणजे आज जाल्या त्या भुरग्यांक आनी आमी दिन वाजता आनी आज न्हेसोंक तांकां तांच्या आवय बापायनी कांय पावटी दुसरे माडावड केल्ली त्या भाव भयणांनी तांकां न्हेसयल्यान थंय सांबाळल्यान तांकां स्नॅक्स दिलां थोडे पावटी स्नॅक्स स्पॉन्सर केल्ल्या हे सगळे आवय बापायक आमी दिन वाजता. आनी उगडास करता आनी विसरूंक जायना आयज घडये सगळे आमचे वेदी सेवकां नात पूण ह्या दिसांनी 9 दिसांनी सगळे वेदी सेवक तांचे आवय बापूय हाजीर आसले तांकां घेवंक कांय पावटी भुरगीं नेट करतात मामी म्हाका वचूंक जाय डॅडी म्हाका पावय तेन्ना तांणी तांकां एकली सोडूंक ना तांकां हाडून पावयल्यान ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी खूब बरोच पावस पडटालो तेन्ना पर्यंत हे वेदी सेवकांनी आनी आज बडयो जे न्हेसल्यात तांचे एंजल्स आसात तांणी आमकां आदार दिवचो आपलो एटेंडंस दिवचो हांगासर वेदी भोंवतणी येवचें हें तांणी सोडूंक ना. आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा आमी बोंदेरां घालूंक आनी लावूंक तशेंच दुसरे भावटे जे लायल्यात
डिवायन मसी जोमो लिजन ऑफ मेरी हांकां फिरगोजींतल्या सगळे एकाच सुत्रांनी आमी जे कमिटी आसात तांकां दिनवासतांव केरीत भाशेन दिनवासतांव कोमदाच्या वांगड्यांक मॅनेजींग कमिटी तशेंच रायचे पंचायतीक आनी खास भाशेन आमचो म्हणटलो आसलो सरपंच ताणें क्लिनींग करूंक आनी क्लिनींग जाले उपरांत पुरयान आमकां येवन सांगूंक फादर आनी खंय पुरयान क्लिनींग आसा जाल्यार आमी करता आमी पिटराक देव बरें करूं म्हणटा दिनवासतांव आमच्या रायच्या फिरगोजकारांक आनी बोरे देखणारांक तांणी उतरांनी आमकां सांगात दिवन वावूर करून दोडू दिवन आमकां आदार केल्ल्या सगळ्या भाव भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आमची सगळीं रायची भाव भयणां जीं पोरदेसान सावन आसात जीं ऑनलायन तांणी मीस आयकलां प्रवचन आयकलां तांकां फुडें भाग घेवंक मेळूंक ना पूण भावार्थान थंय पर्यंत तीं रावल्यांत हे दीस संभरमूंक तांकां आमी हॅपी फिस्ट म्हणटा देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमी तुमचो उगडास करता कोणाचो खास भाशेन ह्या दिसांनी सगळे नव्यानांनी आमी मागलां हीं पिडेस्त भाव भयणां आसात तांकां इल्लीशी आशा पिडेस्त आसात कांय पावटी जाणटीं जाल्लीं आसात आनी कांय पावटी आंतुनार कश्टवतात आमी कुमियांव देव वेतां तांकां ह्या भाव भयणांक तांचो हांवें डेली ह्या नव्यानांनी तांचे पासत हांवें मजा हांव मीस करतां तातूंत मागलां नेवीस सायबिणीन सगल्यांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरगेबाळांचेर तुमच्या बाटांब्यासांचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागतांव आनी सगळें सोंपयता आसतना परतून आमचे भिस्मान आमकां सोबीत संदेश दिला देवाच्या उतराचो एकदम बरे तरेन मोडलां देवाचें उतर आनी मोडून आमच्या हातांत घातलां आमच्या तोंडांत घातलां आख्खें वरसभर आनी फुडलें परब येव पर्यंत आमी तें साबूंक देवाचें उतर आनी नियाळ करून हें देवाचें उतर गांठीक मारूंक दिल्लें आसा आमी ताचे पुरगुटणार जावया देव बरें करूं भाव भयणीनो आमच्या पादवीगारान पाद्री जानवार येवन आमकां सगळ्यांक परबीं दिल्या दिनवासल्यांत आमा समेस्तांच्या नांवान आमी ताकाय परबीं दितां ताकाय शाबासकी दितां आनी ताकाय दिनवासतांव ताच्या फुडारीपणा काल जो वावर हे फिरगोशेन चलता त्या वावरा खातीर आमी देवाक आर्गां दितां आनी ताका आनी ताच्या सहभागेल्यांक आनी तुमा समेस्तांक सगळें बरें आवडेतां फादरान सांगलां रावपाची म्हाका चड कशी आसली पूण म्हज्या सिमनारीन दोन क्लासी चुकल्यो निमणी एक म्हाका मेळटली ते पासत हांव चड वेळ हांगासर रावूंक सोदिना शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं अखेरी दोबाचीक आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागयात बागयेवन तांकवार मारीचो पूज जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं आंकवार मारे उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं आज नेवीस सायबिणीचे पोरवे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात पवीत आत्म्यांच्या आनंदान तुमची काळसां बरो आनी आमची आंकवार मायेचे मजतीन सासनांच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं आनी सोर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवीत आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं सायबीण मांचे विनवणेन शिव वर्तमान सगळे रचनेक परगटूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा एक कोडूनी आमकां आयज परब म्हणटच आयज आमगे ऑफीस बंद आसा आनी हे आमची ऑफिसांत वावुरतात ती काल पर्यंत तांणी वावर केला म्हणटच
फाल्यांच्या दिसाक आनी परवांच्या दिसाक आमकां जे सर्टिफिकेट्स वो दुसरे ऑफिसाचे वस्तू आसात ऑफीस बंद आसतली म्हूण कोरीक करता. दुसऱ्यांकूय सांगचें याज्ञीक सप्रियन जो आदी पादिगार कसो वावुरला हांगासर ती कम्युनिटी सेंटर बांदतात तो हॉल बांदतात तांची वांगडी थंय भायर कुपन्स डोनेशन कुपन्स घेवन आयिल्लीं आसात. ताणें सांगलेलीं आसा आपल्याक आमकां मातशें आदार कर म्हूण हो आमी अनावन्समेंट करता जाता ते भाशेन तांकां अनावन्स आदार करचो म्हूण मागता. देव बरें करूं आमी पुरसांव कसोक आमी तयार जावया. Maria, curpe in volare,
भौभाग्यवंतांक वर मरिने विसायबिणी आमचे पासोत विनोती को जण एकल्यान आपल्याक जाय ते मागचे सर्वेस्वर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत आंकवार मारी नेवी साबिणीचे विणोणी हे जिणेचे दुखांतले आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक पावय हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावे आमी आशिर्वाद दिता उबो करून जे ऑनलायन भाऊ भयण पळयतात तांचेरूय आशिर्वाद घालता हांव आख्खे गांवचेर घालता हांव हीं भुरगीं आसात म्हज्या फुडल्यान आंजे न्हेसलेलीं आसात फाटल्यान म्हज्या भोंवतणी दोनी वाटेनी वेदी सेवक आसात भाऊ भयण आसात हांगासर थोडीं घरा रावन पळयतात थोडे मिसाक हाजीर जावन गेल्यात पिडींत आसात जीं आशिल्लीं देवा आमकां येवंक जाय साबिणमा आमचे तुज्या पांयाशी येवंक जाय आमचीं आरलें तीं हे फिरगोजेची वांगडी पयलीं हेयी बाबण मनान दवरून आमी हो आशिर्वाद दिता एक घडीभर ओगीच रावात आनी सांगात भितर काड जानतान तुका रोडूंक येव पर्यंत सांगात साबिणमाय म्हज्या गांवचेर म्हज्या कुटुंबाचेर याज्ञिकांचेर ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल तुका दुखूंक तितले पर्यंत दुखूं तुका आनी आंकवार मारियेचे नेवीस सायबिणीचे विणोवणेन तिच्या पुताच्या नांवान सोर पदवीदार देव बा आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन गायन करूया मात्शे एक सोत्र आहे आम्ही टी व्ही आसा तांकां मिडिया डेनियल मात्शे एक जस्ट कॅन यू पूट समथींग आयज कोडीत करूंक लायिल्लें स्पोर्ट्स कमिटीन आयज स्पोर्ट्स आसा म्हूण Yeah.